कार्मेल प्रेरण ऐकूंक आयती जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तां आमी कार्मेलीत याजक नमस्कार म्हणटा. आज एप्रिल महिन्याची 5 तारीख, प्राचीत काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो शुक्रार, तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. आमी हांगासर वांजेलाचेर आमचो नियाळ मुखारसून व्हरता. सुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 7, वळी 1-2, 10वी ओळ उपरांत 25-30 पर्यंत. त्या दिसांनी जेजू गलिलियान भोंवंक लागलो. जुदेव ताका जिवेशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेने तेने भोवंक ताका मोन नासलें. जुदेवांनी सोलोवची तंबाची परब लागीं पावलेली, पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो. उक्तीने बागार गुप्ती. जेरुसलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें, ते जिवेशी मारूंक प्रयत्न करन आसात हाकाच न्हय बे, तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणीय ताचे विरोध शब्द काडिनात. होच क्रिस्त म्हणून आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जाला काय? तरी हो कोणचो म्हूण आमी जाणा. पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो कोणचो म्हणून कोणाकी कळीत आसचें ना. देखून देवळांत शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें, हांव कोण आनी खंय तावन आयला म्हणून तुमी जाणात? म्हजेस्तकी हांव येवंक ना, म्हाका धाडला तो सतेवंत. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखतां, कारण ताचे तावन हांव आयला. ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्यार ते ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना, कित्याक ताचो वेळ तेदोळी येवंक नासलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, भुरग्यां लागीं उलयता आसतना प्रत्येक जावन टीनेजर्स 13 to 19, 13-19 वर्सां प्रायेच्या व ताच्या गेल्ल्या व्हडल्या तरणाट्या लागीं उलयता आसतना वा खंयचेय एक गजाल तांकां सांगता आसतना तांणी म्हणचें आसा, म्हाका गोत्त आसा, म्हाका कळीत आसा. आय नो. तांकां इल्ली बुदबाळ सांगची जाल्यार, वा तशें न्हय रे अशें, तशें सांगनाका अशें सांग, थंय वचनाका हांगा वचूं, हें पळय नाका तें पळय, अशें सांगतना आमकां तांचे तावन आयकूंक मेळची जाप, म्हाका गोत्त आसा, तुवें कांय सांगचें म्हूण ना बा, हांव कितें ल्हान भुरगो की, म्हाका कळीत आसा. तुमकां असलो अनुभव जाला आसतलो.
ते म्हणटात म्हाका कळीत आसा म्हणून, आनी एक्चुअली तांकां कळीत ना. आनी तांकां कळीत ना म्हणून तांकां समजोंक गेल्यार ते परत्यान आंगार पडटा. होय की न्ही? तांकां कळीत ना म्हणून तुमकां कळीत आसा सांगतेल्याक, पूण ते आयकूंक तयार ना. आनी तुमी तांकां कळीत ना म्हणून समजोवंक गेल्यात जाल्यार ते आनीकय आयकूंक तयार ना. अशेंच घडलें जेरुसलेमाच्या लोकांक. ते म्हणटात हो ख्रिस्त कोण म्हणून आमकां कळीत आसा. हो कोणसो म्हणून आमी जाणाव. पूण जेजूक एक्चुअली कळीत आसलें हांकां गोत्तू ना तो कैतान आयला म्हूण. त्या देखून तो तांकां विचारता पळया, हांव कोण आनी कैतावन आयला म्हूण तुमी जाणात? ना, तुमी जाणान म्हणटात पूण एक्चुअली तुमकां कळीत ना. तुमी चिंतात हांव मोरयेतावन आनी जुजेतावन आयिल्लो म्हूण, पूण एक्चुअली हांव कैतावन आयला तुमकां कळीत ना. पुढे मग भाऊन आनी भयणीनो, हे म्हणटात ना आमकां कळीत आसा सायबा, तूं काले वडलो, तूं कैतावन आयलाय म्हणून आमकां कळीत आसा. पूण जेजू म्हणटा ना तुमकां कळीत ना म्हूण. हे म्हणटात ना आमकां कळीत आसा म्हूण. आनी जेजू इतलो सोंसनीक की तांकां परत्यान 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 आपूण कैतावन आयला, आपणाचें मिस हांव कितें, हांव कितें करनासा, आपूण खंय वेता हें विवरचूचे प्रयत्न करता. तितली सोंसणीकाय जेजू थंय आसा. आनी हांकां शिकयजीच न्हय, बूट शिकयजे म्हणून बगार आपूण कोण, आपणाचें मिसांव कितें, आपूण खंय वेता हें सकड हांकां शिकयजे म्हणून तो हट धरूनच रावला. पूण कितलें शिकयल्यार, कितलें दाखयल्यार हे म्हणटात अरे आमकां गोत्त आसा सायबा तूं कैतावन आयलाय म्हूण, तुवें आमकां सांगजे म्हणून ना म्हणटात. जेजूक जिवेशी मारूंक हे सोदताले, पूण आयच्या वांजेलांत आमी समजोन घेवचे प्रमाणे जेजू हांकां कांय भियेनासतना देवळांत उलयते आसा. त्याचे पयले आमकां उतर सांगता तो गेलो उक्तीनय बगार गुप्ती. पूण गुप्ती गेलो जाल्यार मागीर तो पब्लीक रितीन देवळांत उलयते आसा. तर मग भाऊन आनी भयणीनो, ताच्या जिवाकच संचकार आसतना इतलें धैर्यान उलोवंक, पब्लिकान भोवंक ताका कैतावन धैर्य आयलें. ताच्या आनी बापा मदें आशिल्लो तो संबंध. बापाचेर ताका संपूर्ण भरवोसो आशिल्लो आनी ताका कळीत आसलें की आपणाची वेळ घडी आजून येवंक ना, आनी आयली जाल्यार बाप आपणाक निवारतलो म्हणचो भरवोसो ताका आशिल्लो. भिरांत दोस्ताना, कावजेणी भोगतना, एकसुरपण खावंक येताना आमी आमच्या आनी बापा मदलो संबंध घट करीचे मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो. दुसऱ्यान तो धैर्यान उलयता जाल्यार ताका स्पश्ट कळीत आसलें आपणाक कोणें धाडला, आपणाक कित्या खातीर धाडला, आनी आपूण जे सत उलयता जाल्यार तें पदवेन आनी सक्तेन उलयता म्हूण ताका कळीत आसलें. कोणेय मनशांनी धाडलो न्हय, बापान धाडला. त्या देखून बाप म्हज्या कुमकेक येतलो,
आणि जे कितें बापान सांगूंक धाडलां तें सांगची तांक आनी सकत बापान ताका दिल्ली. त्या देखून तो भियेना. तिसऱ्यान ताका आपणाच्या जिवाची भिरांत नासली. नेंगे आमकां कांय सत उलयचे जाल्यार वा कांय न्यायनितीन चलचे जाल्यार वा दुसऱ्यांची सूख दाखोवन दिवचे जाल्यार फस्ट आमी चिंतचें कितें, म्हाका कितें वायट जायत तातूंत. आतां हांव ताका अशें सांगन जाल्यार फाल्यां म्हाकाच उपादर जातली गी. नेंगे आमी आमचो फायदो पळयता. जेजू आपणाचो फायदो पळयना. आसा तें उलयता तो. आनी आख्रेक म्हाका भोंवन आनी बरी न्हू, ताका कसलेंच भें नासलें. पगार मोग आसलो. पळया भें आसा जाल्यार आमकां सत उलोवंक जायना. आमकां कावजेणी, आमकां धडधडे. पूण खंयसर मोग आसा थंयसर मोग सक्कड भें काडून उडयता. जुआन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. त्या देखून बापाचेर, आपणाच्या कामाचेर, आपणाच्या मिसावाचेर मात्र न्हय, आपणे सोडूंक आयिल्ल्या लोकांचेर ताका मोग आसलो देखून त्या मोगा खातीर तो कितेंय करूंक तयार आसा. आनी हो मोग ताका सर्व भें पयस करूंक आदार दिता. काल हांवें द लिस्ट ऑफ दीज मुवी पळयल्ली. तुमी पळोवंक जाय. ग्रहम स्टेन ऑस्ट्रेलियेचो मिशनरी ओरिस्साक येवन थंयसर कोडकारांची सेवा करता आसतना कशें ताचेर तो कन्वर्शन करता म्हणलो अपराध मांडून ताका आनी ताच्या भुरग्यांक जीवेशी मारलें घडीत भोव आपुरबायेन तें पिंतरायलां. आदल्या हप्त्यांतच ही मुवी रिलीज जाल्या. तुमच्या गांवांनी खंयसर आसा ती बेगीनच पळया. कित्याक ही मुवी चड काळ रावना. कित्याक चड म्हळ्यार क्रिस्तांवांनी मात्र पळोवचें पडटा, दुसरे कांय वचनात. आनी जण ना जाल्यार थिएटरान चड वेळ मुवी रावना. त्या देखून ती आनीकी तुमच्या गांवांनी आसा जाल्यार बेगीनच पळया. द लिस्ट ऑफ दीज. ग्रहम स्टेनाक आनी ताच्या भुरग्यांक जीवेशी मारलें घडीत बारीक सापुरबायेन पिंतरायलां. पळया ताचेर अपराध मांडटाना वा ताका धमकी दितना हो ग्रहम स्टेन भियेना. कित्याक ताका आपूण कितें करता म्हणच्याचो स्पश्ट जाणवाय आसली. मात्र न्ही आपणे करच्या कामाचेर, आपणाच्या मिसावाचेर आनी आपूण कोणाची सेवा करता त्या लोकांचेर ताका मोग आसलो. आनी हो मोग सक्कड समस्ये फूड करूंक ताका धैर्य दिता. तशेंच जेजूक हांगासर ताका जिवेशी मारूंक लोक प्रयत्न करते आसा, पूण तो देवळान उक्त्यान उलयते आसा. वय मुखार भोंवन आनी बरी न्हू, आपूण कोण, आपणाचें मिसांव कितें, आपूण कित्याक आयला, आपूण खंयसर वेता म्हणून जेजू लोकांक शिकयते आसा. पूण हे म्हणटात ना, आमकां कळीत आसा तुवें शिकोवची गरज ना. भोंवन आनी बरी न्हू, हर एक दिसा जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळीज म्हणल्या तेंपलांत, देवळांत येवन आमकां तो कोण, तो कित्याक आयला, तो कितें करूंक आशेता, म्हज्या जिवितांत तो कितें आशेता, हें सक्कड आमकां विवरसूंक आशेता. कशें तो आज देवळांत वचून लोकांक शिकयता, तशेंच तो म्हज्या आनी तुज्या काळीज म्हणल्या देवळांत येवन आमकां शिकोवंक आशेता. आनी म्हाका भोंवन आनी भयणीनो, क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार
नाही उपादेश पाळच्यांत, नाही कायदे पाळच्यांत, नाही थोडे दान धर्म करच्यांत, नाही उपास करच्यांत, नाही रेतिरो आणि नोवेना करच्यांत. बघा जेजू कोण म्हणून समजूनच्यात आटापला. जेजू कोण म्हणून समजूनच्यात आटापला. आता समजून म्हळ्यार नाही ताचे विशयी बूक वाचचे वा ताचे विशयी कॉन्फरन्साक वेचे वा थोडे शर्मा आयकोवचे नाही. जेजू कोण म्हणून वैयक्तीक अनुभव जोडचो. पळय आमकां दोतोनीच्या क्लासींत सवाल विचारलेले आसा. पयले सवाल खंयचे ते, तुका कोणे रचला? कोणे रचला? आमकां देवान रचला. देवान कित्याक रचला? 4 जापी आसात. खंयच्यो त्यो सांगा पळया. खंयच्यो त्यो? ताका जाणा जावंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी ताचे संगी ससनाक जिवंक. फर्स्ट टू नो हिम, ताका जाणा जावंक, टू लव हिम, ताचो मोग करूंक, टू सर्व हिम, ताची सेवा करूंक, अँड टू बी विथ हिम, आनी ताचे संगी ससनाक जिवंक. पळया देवान म्हाका कित्या रचलाक म्हणल्याक न्हय तेर्स म्हणूंक, न्हय नोवेना करूंक, न्हय रेतिरे कुसूंक, न्हय उपास करूंक. बगार देवान म्हाका कित्या रचला? ताका जाणा जावंक. सो जाणा जावचे पयले नोईंग देव कोण, ताणें म्हाका कित्या रचला, ताणें म्हाका कित्या ह्या संवसारी धाडला, जेजू कित्याक ह्या संवसारी आयला, म्हज्या जिवितांत तो कितें आशेता, हें जाणा जावचें गरजेचें. आनी जाणा जाल्यार मात्र आमी तसो मोग करता. आनी मोग केल्ल्या वेळार मात्र आमी ताणें सांगलेलें उतर पाळटा वा आमी आमचो मोग ताका आमच्या सेवेद्वारे दाखयता. आनी आतां आमकां ताची जाणवाय आसा, आमी तसो मोग करता, आमी ताची सेवा करता, आनी आतां ताचे विणे आमकां जियोंक जायना. त्या देखून आमकां ससनाक ताचे सांगता जियोंक जाय. हेंच सत मोगार पडटल्या विशयींत हांव सांगता. आमी कोणाचोय वाटेर वेतेनाचो मोग करता गे. एक चेडू आनी एक चेडू मोगार पडटना खंय परक्या वट्टूक मोगार पडटात गे. तुमी मोगार पडून काजर जाल्ल्यात जाल्यार तुमच्या त्या लव अफेरा विशयी चिंता. पयलें एकामेकाक समजल्ल्यात न्ही गे, समजल्ल्यात. आनी उपरांत कितें जालें, तो कोण, तो कशें कितें हें सकट समजल्ले उपरांत मोग किरलोलो. मोग किरलोलो. टू नो हिम, टू लव हिम. आतां मोग वाडटा वाडटा कितें करतात, तुमी त्या मनशा खातीर कितेंय करूंक तयार आसात. त्या मनशान सांगचें आयकूंक तयार आसात. त्या मनशान तशें कर म्हणटना तुमी करूंक तयार आसात. आतां त्या मनशाक समजून जालें, त्या मनशा विशयी मोग वाडला, त्या मनशाक सेवा करूंक तूं तयार आसाय. आनी आतां तो म्हणटाय की म्हाका तुजे वट्टुकूच जिवंक जाय, तुजे विणे म्हाका जिवंक जायना, तुजे विणे म्हजें जिवीत अधुरें, एम्प्टी. आय वॉन्ट टू बी विथ यू ऑल द टायम, सो वी शॅल मॅरी. आमी काजर जावया. पळया त्या देखून मुखार भोवन आनी बडिनो क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार देवाक समजोवच्यांत आटापला पयलें. आनी देवाक तूं समजताय जाल्यार तेन्ना पापिन्स त्या देवा थंय तुका मोग उदेता. आनी मोग वाडटा वाडटा तूं ताका होगळीक दिवंक, ताचें आराधन करूंक, ताची सेवा करूंक तयार आसाय. कशें? साक्रामेंता मुखांत्र, तुज्या नोवेना मुखांत्र, तुज्या मागण्या मुखांत्र, तुज्या दान धर्मा मुखांत्र, तुज्या रेतिरे मुखांत्र. सो फस्ट देवाक जाणा जावचें आनी उपरांत सकड ताच्या फाटल्यान येता. तर आतां आनी एक सवाल, देवाक आमी संपूर्ण रितीन समजूंक साध्य आसा गे? जेजूक संपूर्ण रितीन समजूंक साध्य आसा गे? संपूर्ण रितीन जायना. 100% जेजूक समजूंक जायना. पूण तितलें म्हणटच आमी कांय प्रयत्न करी नजो, आमी ओगेच बसोजे, ओल पांघरून न्हिदचे म्हणून अर्थ न्हय.
आम्ही आमचे प्रयत्न करूंक आसा. तर कशें जेजूक समजूनचे प्रयत्न करया. जाणवाय आपणायचे. आनी जेजू विशीं जाणवाय खंय आसा? पवित्र पुस्तकांत आसा. पवित्र पुस्तक आमी वाचलो जाल्यार जेजू विशयंत देवा विशयंत विविध रितीची विवरण आमकां मेळटात. ताचे गुण, ताचे शेगुण, ताचे लक्षण, ताची सोंसणीकाय आयच्याच वाचपान आमकां आयकूंक मेळ्ळी. ताचो मोग, ताचें भोगसाणें हें सक्कड आमकां दर म्हणून दिसता, वय की न्ही. आनी आमी ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांतर असले एक प्रयत्न करते आसा. आनी बायबल वाचताना वो नियाळ करताना जेजू आपणाचेच विशयन कितें म्हणटा तें आमी समजून घेवंक जाय. आज जेजू ताच्या सोंसणीकाये विशयंत आमचे लागीं उलयलो, वय की न्ही. हे जेजू देव म्हणटात आमकां तुजे विशयन गोत्ता सायबा. जेजू म्हणटा ना तुमकां कळीत ना, ना आमकां कळीत आसा म्हूण हे म्हणटात. जाल्यारय जेजू तांकां कळीत ना म्हूण कळीत आसून तांकां कळीत करचे प्रयत्न करता. पळय ताची सोंसणीकाय, हिज पेशन्स. आनी अशें देवाचें उतर वाचचें म्हळ्यार न्यूजपेपर वाचचें न्हय. बगार एक पॅराग्राफ वाचले उपरांत ह्या पॅराग्राफांत ह्या एका अध्यायांत जेजू कोण म्हणून आमकां दाखयता. जावं बरो जेजू एक बरो सामार्यकार, जेजू एक बरो गवळी, जेजू मोग करचो, जेजू सोंसणीकाय दाखोवचो. पळया जेजू विशयंत हो पॅरा कितें सांगता म्हणून सोदून काडा. उपरांत जेजूक थोडीं सवालां विचारा. जेजूक थोडीं सवालां. तुवें कित्या जाकेवाक रुखातावन सकला देंवयलोय? तुवें कित्या त्या तळ्या लागीं आशिल्ल्या 30 आनी 8 वर्सां तावन आशिल्ल्या व्यक्तीक बरो केलोय? हांव आतां त्या समारियाच्या बांयसरशीं आयलो जाल्यार म्हजे लागीं तूं कितें उलयतलोय? पळय मुखार भोव न्हय बिडीनो, हांवें थोडीं दृश्टांतां दिल्लीं, पूण तुमी खंयचो वांजेल वाचतात त्या वांजेलाक सरी जावन तुमी असलीं सवालां जेजूक विचारूंक जाय. म्हणजे ह्या एका तुज्या उतरांतावन तूं म्हाका कितें सांगूंक आशेताय? चिंत्य तुमी बरो सामार्यकार ही ओपार वाचतात जाल्यार ह्या ओपारीन तूं म्हाका कितें सांगताय जेजू? हांवें कितें करचें म्हणटाय? पळय असलीं सवालां आमी विचारून चिंतूंक प्रयत्न करतना आमी कितें करता? जेजूक उलोवंक अवकाश दिता. आमीच उलयले जाल्यार जेजू केदळा उलयतलो? त्या देखून देवाचें उतर वाचलेले उपरांत मौन सांबाळटना देव आमचे लागीं उलयता. आमी म्हणटा देव उलयना म्हणून ताका अवकाश दिल्यार न्हय उलोवचो. तो अवकाश दी, तो उलयता की ना पळय. आनी उपरांत जें कितें जेजू तुका जाप दिता पळय, जें कितें तुज्या काळजांत भोगता पळय तें बरोवन काणय. तें बरोवन काणय आनी तें त्या दिसा पाळूंक प्रयत्न कर. बायबल वाचची, जेजूच्या जाणवायेन वाडची, जेजूक जाणा जावचें एक अपुरबायेचें विधान. स्टार्ट करया गे आस्तांव. प्रार्थुया. भोव बडिनो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे रोविना पॉल बाळकुंजे आनी डेरिस पिंटो बेंगलोर जल्माचो दिवस संभ्रमतात. डेरिस बायक आज जिनियेचो बांगराळो उत्सव, गोल्डन ज्युबिली ऑफ लायफ. हे दोगांकी आमी जल्मदिसाची शुभाशय पटयता. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता जे कोण तांची तेसावां धाडल्यांत, जे कोण कश्टांत आसात, पिडेंत आसात, एकसुरपणांत आसात, एग्जामाक तयारी करते आसात, एग्जाम बरयते आसात, जे कोण बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसात, जे कोण सैरीक सोदून आसात, जे कोण काजराक आनी हेर कार्यक्रमाक पासकां पेस्ता उपरांत घडत्या त्या कार्यक्रमाक आतां तयारी करन आसात, हे समेस्तांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. प्रत्येक जावन 4-5 जणांनी कॅन्सर पिडेत जावन वळवळतेल्या तांच्या कुटुंबाच्या सन्या पासो तो मागोंक विचारला.
तशेंच ओपन हार्ट सर्जरी जाल्ले उपरांत रिकवरी जावंक कोस्टोंच्या तांच्या कुटुंबाच्या सदऱ्यां पासून तूं मागोवंक सांगला. येसू मेस्तांचो आमी उडास काडटा. सर आमच्या दानींचो, बेनिफॅक्टरांचो, आमच्या सेमिनरिस्तांक पोसके घेतिल्ल्यांचो, तशेंच ह्या करिज्माचो आपणाचो त्याग सॅक्रिफीस दिवन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दितल्या बऱ्या मनशा विशयंत तांचे पासून ते आमी मागता. सर्गींच्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केलाय. ह्या वेळार तुजें उतर वाचूंक आनी नियाळूंक तुवें आमकां फोव केलाय. तुका आमी दिनवसता. प्रतीक जावन तूं तुज्या उतरां मुखांतर आमचे लागीं उलयत आसतना तुजो ताळो आयकूंक आनी त्या मुखांतर आमच्या जिवितांत तुजी जाणवाय जोडूंक आनी ती पाळूंक तूं आमकां तुज्या कृपेन पळ. सर आमची मागणी, सर आमची तेसां तूं पोंदाक पावय आनी आयचो दीस पवित्रपणान करसूंक तुज्या पुता जेजू आमच्या सोमयेचो पाशांव नियाळूंक, कुडीची दंडवणी करूंक आमकां तूं बरें मौन आनी कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, करेज्मो आमी चवथ्या हप्त्यांत आसां आनी हांवें तुमकां सांगिल्लें ह्या करिज्माच्या काळाचो सॅक्रिफीस जें कितें तुमी उरयलां तें एका बऱ्या उद्देशा खातीर दिवंक अवकाश आसा. उद्देश कसलो म्हळ्यार आमी कार्मेलितांनी उत्तर कर्नाटकाच्या हळ्ळ्यांनी मिसांव गांवांनी इस्कोलां उक्तीं केल्यांत आनी तांच्या भुरग्यांक 3 पोटी जेवचेंच कश्टांचें म्हणटाना बरें शिकप जोडचें आनीकय कश्टांचें हें सोपान जावनूच उरता. आनी असल्या हळ्ळ्यांनी आमी इस्कोलां उक्तीं केल्यांत आनी तांच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन आमी एक फंड रोसचो म्हणून चिंतलां, एज्युकेशन फंड. आनी तो फंड तुमच्या नांवार आसतलो, कार्मेल प्रेरण एज्युकेशन फंड म्हणून. आनी ह्या फंडाक तुमी तुमची काणीक प्रत्येक जावन तुमच्या करिज्माचो सॅक्रिफीस दिवन आदार दिवं येता. येदोळूच थोड्यांनी आपणाचें बरें मन दाखयलां, तांकां आमी दिनवसता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय आनी अवकाश आसा. हो करिज्म मुग्ध समसरू तुमी दिवंक अवकाश आसा. त्या देखून कोणाक आमचे सांगता ह्या बऱ्या कामाक हात मेळोवंक जाय, ह्या भुरग्यांच्या जिवितांत शिकपाचो उजवाड फांकोवंक जाय, तुमी म्हाका वॉट्सॅप करून सांगी येता. हांव तुमकां मुखार कितें करूंक जाय म्हूण तिळशितां. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.